तुका हांगा हांव इलेक्शनाक बसपा आसलो म्हणून हेका बॅलट जाल्यार बसता तूं इलेक्शनाक हय EVM जाल्यार तूं बसपाना ना आतां बॅलट जर वोटींग जर केंद्र सरकार करता जाल्यार सावथ गोवा MP इलेक्शनाक चर्चिल हालेमा बसता हय EVM मशीन कितें म्हणटा तें आख्या इंडिया लोकांक कळटलें आनी एक दीस तुमी म्हाका सांगतले म्हूण आज तुमचेर आसतले जायते स्टेट्यो सुप्रीम कोर्टात देराचे गेले EVM मशीन नाका म्हणून सुप्रीम कोर्टात देराचे वचपाक कारण कितें काय तें तुमी म्हाका सगळें सांगचें येता काय तुमी म्हाका एक फाटी सगळ्याले फुडें तेचेर इलेक्शनाक पडटकूच EVMाचेर उलयत पडले आतां तुमी म्हाका सांगा आतां सुप्रीम कोर्टात देराचे कितें गेले सगळे EVM नाका म्हणून कित्याक बानगडी बरें म्हणून सगळ्यांक जालें आनी म्हाका दिसता बरें म्हणजे कितें गेलें दिसता तुका आमरे केन्ना कितें उलयलें जाल्यार म्हाका एक मरे तें जेजून आनी गोलांगान सायडीन गेले जायते म्हाका तकल्यान कॉमन सेन्स तें दिल्लें आनी हांव न्हू केन्ना कितें उलयता न्हू तेजेर सारकी चतुरायेन उलयलो मुगे बिस्तें केन्ना उलोवप ना पूण त्या टायमाचेर पळय हांव उलयलां तेन्ना म्हाका जायत जाणां म्हणलें हांव इग्नोरंट मनीस इवन म्हाका चिदंबरम पळय चिदंबरम काँग्रेसीचो लिडर तो देखून सांगूंक लागलो आपूण ऑक्सफोर्ड कॉलेजीचो स्टुडंट आनी आपूण IIT EVM मशीन मॅनिप्युलेट करपाक जायना म्हणून हांव मानता तेगेलें हांवें म्हणलें तुगे हांव मानलें जायना म्हणून बरें लास्टाक तो पासून हें जालो हें जालो तें आपूण पळटो तेंका स्टेटमेंट दिलो मॅनिप्युलेट जालें जाल्यार तो कितें करून तेजेर पडूंक शकता सांग हांव तुका सांगूंक सोदतां हांवें कितें म्हणलें तें सारकें ओर रॉंग तें आज ना हालें एक दीस सगळ्यांक कळटलें हें तुका सांगपा पयलें हांव म्हणा EVM मशीन मॅनिप्युलेट जाता म्हणून हांवें पयलीं म्हणलें तुमकां एक म्हाका जायत जाण हायला जायत जाण कित्याक तें उलोवपा लागले पूण आज हांव एक चिंतीत अरे हांवें म्हणलो तें तेजो म्हाका सगळें म्हणटाले हांवें रॉंग केलें म्हणून हांव म्हणटा जायत्यो इन्स्टिट्यूट कित्याक लागून ते सुप्रीम कोर्टान देराचे गेले ते बंद करपाक कितें कारण तें तेजे दिसा इलेक्शन फास्ट जाता मे बी कावंटींगूय फास्ट जाता आनी हेंवूय फास्ट जाता वोटींगूय फास्ट जाता म्हाका कित्याक लागून गेले तें म्हाका आयडिया मेळना तुमकां कितें बरा कित्याक लागून बॅलट करा म्हणटा न्ही परत कित्याक लागून तेन्ना हांव म्हणटा तेदोन म्हाका सगळ्यांनी इग्नोरंट म्हणलो आतां कित्याक लागून बॅलट सोदता कितें काय कितें म्हाका आतां आजून म्हाका समज जायना आतां आयची तारखेर तुका कितें दिसता बॅलट जाय काय EVM जाय म्हाका प्रॉब्लेम आतां कितें जाता आमगेलें कितें जालां आमी खूब इलेक्शन केलीं आमी म्हाका आनी कोणी सांगलें तुका EVMाचेर तूं जिखल नाका म्हणून हांव जिखलां पयलें EVM येयलें तेजो कांय करूं ना कोणीच आनीक म्हाका दिसना आनी देखून सुप्रीम कोर्टान कित्याक गेलें तें म्हाका समज काय मेळना इतलेंच हांव तुमकां सांगपाक येना कित्याक लागून गेलें आसतलें तें कितें सेट बी करपाक मेळटा इलेक्शन हें EVM मशीन काय म्हाका समज काय मेळना न्हू हांव तेदो म्हणटा तो म्हाका तूं तेदोन कित्याचें अशें म्हणिल्लें बेज कितें हांवें म्हणलें कित्याक हांव पड इलेक्शनाक हिंगा पडला नावेल्यांतून तेन्ना म्हणलें तें नावेली इलेक्शन हांव पळय बसलो पयलो चर्चिल लाल्यामान बसलेलो सेवगांवाचेर आनी लुजीन फादर म्हणटा तो एक व्हडलो लिडर तो न्हू
तेजे बसलो आनी हांव तेन्ना जिखलो मागीर मुजेर हांवें तेन्ना फुटता बसलो तेन्ना सगलो लोक मुजे बरो चोटा रावलो तेन्ना तेम सायन्साक तें गाड्या बाड्या पेंट मारलो चिकल म्हणून सायन्साक तें पेंट गाडी बाडी पेंट मारलो आमी चिकल म्हणून आनी पेंट मारून दवरली तेम गाडयो आनी तेन्ना सायन्साक कितें कोन्न पेंट मारता कितें कोन्न सांगता न्हू तेन्ना मागीर हांवें म्हणलें बाबा हें कडेन इव्हीएम मॅनिप्युलेट बी जावपाक शकता हांवें म्हणलें तेन्ना तेन्ना म्हाका म्हणलें हो कितें उलयता काय म्हूण पळोवंक उलयता काय म्हूण पूण आतां हांव विचारचो न्हू कडेन बाबा कित्याक लागून आज सगळीं कोणा देराची गेला आसतली इतले स्टेट्यो ते स्टेटी विचारपाक पडना ना म्हणटा तुका कितें दिसता कित्याक पयलें आसतलें तेन्ना ती व्हीव्हीपॅट म्हणल्यार ती नासली आतां व्हीव्हीपॅट आतां तूं कोणाक वोट मारता न्हू समज तुवें हाती मारलो जाल्यार हाती सिंबल पडटा एक स्लीप पडटा तुज्यान ती मागीर स्लीप कावंट करपाक जाता न्हू सो जेन्ना तूं समज बीजेपी मारलो न्हू तुगे बीजेपी सिंबल कार्ड जावन पडटा तें कडेन पयलीं जाता आसलें टोटल वोट्स आनी स्लीप काउंट करपाक मेळटा टॅली करपाक मेळटा वोट्स काउंट करपाक मेळटा मशिनान घातिल्ले आनी स्लीप येता सिंबल टॅली करपाक मेळटा आतां पयर फाटीं यूज केल्या ती चोवपाक मेळटा दोन्ही कंपेर करपाक दोन वोट मारलो म्हणून दोन पानां सिंबल तुज्या भितर पडटा लायक बॅलेटा भाशेन सिंबल पडटा आनी मेशिनाचेर काउंट जाता ते हाती घेवन दिसता बरें पयलीं वोट जाता आसतली बरें 2012 तूं जेन्ना पडलो ईव्हीएम सेटींग म्हण तूं ईव्हीएम हांवें म्हणलें 2012 कित्याक मुजे बारा सगळो लोक आहलो न्हू हय मुजे बारा इतलो लोक आहलो सारको इतलो लोक आहलो चडाच कोण चेंज जावपा जायना लोक सडनली तेश हांवें म्हणलें तें तेन्ना ते व्हीव्हीपॅट म्हणटा तो मरे बॅलेटा भाशेन पेपर पडनासलो तो डायरेक्ट आवाज येता तेन्ना ताका लागून पळय तें म्हणजे हांव इतलो लोक सगलो मुजे बारा आहा तेन्ना आतां हय मुखार इलेक्शन येता तुका सांगना हांव इलेक्शनाक बसपा आसलो म्हणून हेका बॅलट जाल्यार बसता तूं इलेक्शनाक हय ईव्हीएम जाल्यार तूं बसपाना ना आतां बॅलट जर वोटींग जर केंद्र सरकार करता जाल्यार सावथ गोवा MP इलेक्शनाक चर्चिल हालेमा बसता हय आतां सावथ गोवा कलेक्टरान ईव्हीएम मॅशिनाचें डेमॉन्स्ट्रेशन जाता सदांच तें हे पाटी जालां सदां कोताय चॅक करपाक सदां कोताय पूण मागीर हें इवन पयर आतां पळय कर्नाटका इलेक्शन जालें ना हे म्हणजे आमी काँग्रेस जिखली ना सारकी जिखली ना आनी तेज्या फुडें थिंगा कितें जाल्लें गाडी बाडी फोडलेय मेशीन उडयली भायर म्हणून टीव्ही ना मळे व्हिडियो आतां मळे जाला न्हू हांव तुका म्हणटा कित्याक लागून गाडी फुडें आसता तें कित्याक लागून ती ईव्हीएम मॅशीन तें फुडें आसतालें कितें जालें काय थिंगा तें बरें 2012 बऱ्या? हय राव रे 2012 तूं पडलो न्ही ईव्हीएम सेटींग म्हण तूं तेन्ना हांव तेच म्हणा ना तेन्ना तुमी गव्हर्मेंटा आसले तुमी काँग्रेस आतां ईव्हीएम राव रे तेन्ना तुमी गव्हर्मेंटा आसले सेंटराक तुमगे आसली आनी हिंगा बीजेपी येयली आतां सेटींग कोणे केलें तूं कितें म्हणून सोदता सेटींग कोणे केलें इलेक्शन कमिशनान केलें काय बीजेपीन केलें काँग्रेसीको ईव्हीएम जाय आशिल्लें आनी हेका ईव्हीएम जाय आसलें हांव म्हणटा आज जाय आसलें आज जाय ईव्हीएम हांव इतलें सांगत तुका पूण म्हाका हेको तुमी हें कितें केलें जाल्यार तुमी म्हाका म्हणलें आरे हो तेचेर कितें उलयता इलेक्शन पळ म्हूण उलयता तेका लागून आयज तुका पयलें हे बाबा आतां सुप्रीम कोर्टाक कितें गेले लोक रिजल्ट येवन मागीर कळटा ना रे सुप्रीम कोर्टाक कितें गेले लोक ईव्हीएम बंद कर म्हणून हांव हेंच आनी कांय ना गेले हितू स्टेट गेली आनी आतां कोण स्ट्रायक कोताय कितें कोताय ईव्हीएम नाक म्हणून कित्याक लागून स्टेट इलेक्ट्रॉनीक वस्त नाका म्हणटा ते डायरेक्ट बॅलट पेपर मेजर कित्याक लागून आसता तुमी तें म्हणजे हांव तेदो पळय उलयतां तेदोना तुमी म्हाका नवेरेस केलो म्हणजे आनी कितें इलेक्शनाक पड Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.